कित्याक खुबशे आमचे गांवचे भाव आमचे जॅक्सिगेराचे मोगी हे आयज हिंगासर एकठांय जाले आनीक खूब दीस फाटीं आमचे गांवचे भाव आमचे वाडयेचे आमचो रॉबर्ट तशेंच सगळे कमिटीचे आमचो नेबी जावं आमचो आसीस जावं सगळे हिंगासर बसचे आमगेर येवन ते म्हणून कितें आमकां हो स्टॅच्यू व्हडलो करूंक जाय उबो व्हडले बरे सायजीचो आनी तेणी त्या टायमार कितें म्हाका सांगलेलें 16 लाख की तांकां लागता म्हणून मागीर तेन्ना तांकां सांगलें कितें करताले बरोच करया आनीक थ्रू MLA लॅड फंडाचेर आमी करया म्हणून कळ्ळें न्हू आनी तो मागीर आमी बऱ्यांतलो बरो तांकां जाय तसो आमी करपाक केलो ते हिंगासर येयले एस्टिमेट काडटा तेन्ना इंजिनियर बऱ्यांतले बरे मेवले आमकां तेणी सारकी हिंगासर इंट्रस्ट केल्लो टायम टू टायम येयले रोखडेच फोन मारता रोखडेच पावले तांकां जाय तशें म्हणलें तांकां जावं दी आनी तांकां जाय तसो टेंडर जाल्लो आहा तसोच तेंचो ऑलरेडी एक हे आहलो आमचो काविंग करपी तोय तेणीच तांकां जाय तसलो तेणी हाडलेलो आहा कळ्ळें न्हू आतां फकत ताका हांव आतां कॉन्ट्रॅक्टर पडला ताका हांवें दवरून तेणें तेजे फुडलें तेणें काम करपाची कळ्ळें न्हू टोटल आमचो अबावट 51 लॅक्साक आमी घातलेलो एस्टिमेट जाल्लो मात आमच्या टेंडर हेणे कॉन्ट्रॅक्टान बिलो मारून अबावट 46 लॅक्साचेर तो तेणें आतां हाडलेलो आहा हें बऱ्यांतलें बरें व्हडलें काम आमचें जॅक्सिगेरीचें काम जॅक्सिगेरीक आमी कितें विसरूंक शकना कित्याक जॅक्सिगेरीचे व्हडले लिडरांक लागून आयज आमचें गोंय सांबाळलेलें आहा गोंया आमचें तुमी जाणा महाराष्ट्रान वचपाचें आनी गोंया भायर वचपाचें आमच्या लोकांनी एकठांय जावन आमचें हें गोंया सांबाळलां नाल्यार आमी आयज महाराष्ट्रान वचपाचें आनी महाराष्ट्राचो एक भाग कसो आसपाचो आनी हें काम फकाणाचें काम न्हू एसएमईन तो कसो झगडलो आनी कितें केलें आनी ताका लागून आयज आमकां हे दीस पळोवंक मेवले तशेंच म्हाका आमच्या गांवचे सांताक्रूज गांवच्या लोकांचें म्हाका कॉन्ट्रिब्युशन सांगूंक जाय ओपिनियन पोल टायमार कित्याक मामी म्हाका सांगताली कित्याक मामी तेन्ना आसली तेंच्या मदें आनी मामी म्हाका सांगताली ते म्हाका थोडेच तुमकां सांगूंक जाय कितें जालें तेन्ना एक जॅक्सिगेरीन तेणी सगल्यांनी आमच्या कमिटीन एक मिटींग आपयली सगळे लिडर आसले म्हणजे हे मामीन म्हाका सांगलां ते आनी सगल्यांक विचारलें तुमी बॅच हाडपाचें म्हणून म्हणजे एक बॅच आहलो 10 लोकांचो आनी सगल्यांक विचारताले कोण कितलो बॅच हाडटले सगल्यांक विचारलें कितले बॅच हाडटले तशें मागीर मामीक विचारलें मामी विचारलें तूं कितले बॅच हाडटली मामीन म्हणलें की बॅच म्हणजे कितें आपणाक खबर ना म्हणून म्हणजे मामीची उतरां मागीर ते थोडे दुसरे हांसोंक लागले आनी म्हणूंक लागले एक बॅची खबर ना म्हणून तेन्ना मामी भुरगीं आहली बॅचीच खबर ना म्हणून मागीर मामीन सांगलें आपूण तुका 100 लोक हाडटली म्हणून आनी त्या टायमार मामी घरांनी भोंवून आमची सगळीं वाडयेचीं बायलां कालापूरची बायलां आनी तशीं सगळीं आमच्या कॉन्स्टिट्युची बायलां घरांनी भोंवून तांकां एकठांय केली आनी फर्स्ट टायम तेन्ना न्हू बायलां केन्नाच अशीं रस्त्यार येयनासलीं कळ्ळें न्हू आनी जॅक्सिगेरीच्या अंडर हे सगळें जातालें कळ्ळें न्हू बायलां केन्नाच अंडर अशीं येयनासलीं मोर्चा काडपाक फर्स्ट टायम आमच्या सांताक्रूजची बायलां 500 बायलां घेवन मामी पणजे गेली आझाद मैदानाचेर आनी त्या दिसा सावन कितें जालें न्हू मागीर बायलां सगळीं भायर सरूंक लागलीं म्हाजें इतलेंच सांगपाचें की कालापूरचे लोक आमचे स्वताच पयले फुडें सरता कसलें कितें व्हडलें एज्युकेशन आहा गोंयचें कितें आहा जाल्यार कालापूरचे लोक पयले फुडें सरता अशें खुबशे मामीन म्हाका काणयो सांगलेल्या हेज्या ओपिनियन पोल टायमार कसो जॅक्सिगेर भोंवतालो कसो तो भावतालो कसो तेंच्या बाराबर भोंवतालो एक दीस तेणी कमिटी काडली नॉर्थाक कोण भोंवतलो सावथाक कोण भोंवतलो आनी पेडणेच्यान कोण भोंवतलो काय म्हणून पेडणेच्यान कोणूच भोंवपाक रेडी नासलो कित्याक पेडणे कितें वताले पेडणे गाडयेक उजो घालताले कोणीय गेलो जाल्यार असो आमच्या गोंयांचे हेच्या आमच्या ओपिनियन पोल टायमार जॅक्सिगेर सायडीन कोण गेला ताका कितें वताले आडयताले उजो घालताले लोकांक त्रास करताले कळ्ळें न्हू आनी हे मामी म्हाका सांगताली तेन्ना कितें जालें मामी आपूण फुडें सरली मामीन कोण वचना म्हणून आपूण वयतली म्हणाली मागीर सगळे म्हणटाले मामी पळय तूं वचनाका तुका थिंगा पळय त्रास जातले थिंगा गाडयेक उजो घालता आनीक अशें खूब त्रास जातले म्हणून तेन्ना आमचो डॅडी आमकां सपोर्ट करतालो मामीक डॅडीन म्हणलें वचो ती वयतली आनी येतली म्हणून कळ्ळें वचो म्हणून आनी मामी मागीर गेली खुबशे आमचे गांवचे भाव आमचे हॉटेल तांकां घेवन जिपीन बसली आनी धवी साडी घातली आनी मराठी सोंगां घातली आनी गेली आनी ते लोक सगळे सजवले की बाबा महाराष्ट्रा वाडीचे येयल्या म्हणून आनी तेन्ना सगल्यांनी खुशेन सारकी भितर घेतली मामी पेडणे जेन्ना मागीर मामी उलोवपाक लागली हेजेर मायकाचेर तेन्ना तांकां गमलें ही महाराष्ट्रा वाडीची न्हू म्हणून आनी कॉमेस केलो फातोरबा मारपाक आनी मामीचेरय फातर पडले आनी तेन्ना मामीन सांगलें मायकाचेर तुमी आमकां मारा आमी तुमच्या हातीन मरपाक आमकां व्हडलें भाग म्हणून आमच्याच गांवच्या गोंयच्या भावाच्या हातीन अशें म्हणून मागीर ते सगळे जाणटे एकठांय जाले आनी तांकांय मागीर गमलें
की आमी सांगलें की आमी फकत तुमकां बरें आनी वायट कितें सांगपाक येयल्या म्हणून आनी ते मागीर लोक सजमले आनी तशें करून त्या टायमार अशें झगडलेले आहा आनी हो सगलो वालोर क्रेडीट वयता आमचे जॅक्सी केरी कित्याक तो फुडें सरलो एसेंब्लीन ताणें गाजोवन उडयले आनी सगळ्या लोकांक एकठांय केले आनी हे भाशेन आमचें गोंया सांबाळलां आनी हें फकत आनी आतां आमच्या हेणें सांगलें PM की खुबशे कामां गेल्ल्या हिंगा इनॉग्रेशन आहा थिंगा इनॉग्रेशन आहा म्हाजें सगलो हांव क्रेडीट आमच्या लोकांक दिता आमच्या सपोर्टरांक दिता कित्याक तुमी तर फुडें सरून आसले जाल्यार हांवें कामां करूंक पावपाचो नासलो कित्याक हांव क्रेडीट दिता तुमकां ही तुमकांच लागून ही सगळीं म्हाजी कामां जाता थँक्यू तुमकां सगळ्यांक ओपिनियन पोल एक व्हडल्यांतलो व्हडलो गोवाक चेंज जावन आसलो आयडेंटिटी आमची सांबाळपी आमचो जॅक्सी केरबाब हेका आयज सगल्यांनी व्हड नमन करचो कित्याक ताका लागून आमचें गोंया आसा एका हितून नमन तुका जॅक्सी केरबाब तुवें आमचें हें राखलें म्हणून आतां हो स्टॅच्यू आमी घातलेलो धाडटोच आसलो तो बाबाक दिसलें आनीक आमच्या ग्रुपाक दिसलें हिंगा एक बरो जावचो व्हडलो जावचो म्हणून आनी आमी एप्रोच जावन MLAक एप्रोच जावन ताचो आदार मागून हांगा एक बरो व्हडलो स्टॅच्यू घालपाक केलें बाबान असली जायतीं कामां मेरशेन केलीं आमचो मदलो गुर्जेकुडचो व्हडलो सांकवो आसलो जो त्रास जातालो तो केलो आमचो पुरसांगाचो सांकवो आसलो तो केलो फुडें वच जाल्यार मोलोक आयलो थिंगा एक तोय सांकवो आसलो तोय बंद जालो अशीं साबार कामां केलीं मेरशे गांवांत तशीं मेरशे भायर कितलींच टेंपलांक केलीं कितल्यो शेडी घातल्यो भावनभाटान केली मागीर कार्मेच्या भाटान केली मेरशेन सगळ्याक केली म्हणल्यार जाता तशीच तरेन सांताक्रूजूय जायतीं कामां केलीं ना आयज करीत आसा आयज ताचो 1 वर पासून सारको प्रोग्राम फीट आसा आयच्या तेज्या बड्डे दिसा कितलींच इनॉग्रेशनां कितलींच करीत आसा आयज दुसरें फंक्शन आनी कितलींच फंक्शनां उरलेलीं आसा आनी ताकाय उगत जाता ह्या हांगा मागीर तुमचे मदें रावन ताका हांव परबी दिता तेज्या कामाक लागून आनी अशीच ताणें आनीक उरल्या ती आमची कामां करची म्हणून आनी तुमच्या मदें रावन एज क्लबाक आमच्या खूब गरज आसा आनी ते क्लबाकूय ताणें आमकां प्रॉमीस केलां ग्रावंड आनी सरावंडींग करून दिता म्हणून आनी ते कोत्तलो म्हणून आशा धरून आदी फुडें ताका हांव दिनवासता तुमचो आदार आसल्यार सगळें जाता तुमचो माये मोगान तुमी एकठांय जाल्यार तुमच्या मदें तो हांगा रावला ताका खरेंच परबी आनी हे कामां तेजी करीत आसा म्हणून आनी आनीकूय जायतीं ड्रिमां आसा इवन कम्युनिटी हॉल तो हांगा हाडूंक सोदता ते ताजें पुरें जाल्यार पुरो म्हणून गोंया मेरशेन आमकां कम्युनिटी हॉल ना ते एक बरें हॉल येतलें दिसता म्हाका आनीक सगळें बरें आवडेन ताका आयचे बड्डे दीस हांव हॅपी बर्थडे म्हणून पळयता बरें म्हटल्यार आतां तेजो सेलिब्रेशन बर्थडे केला ताका हांवूय आनी एक फावट हॅपी बर्थडे म्हणटा कित्याक ताणें आमकां तेंच्या घरा कडेन वयताच आमकां ताणें उतर दिलें की आपूण सगलें काम हेजें हें करून दिता म्हणून आनी आयज आमकां गमलें सारकें की आयज ताण आमकां हिंगासर एक व्हडलो हें मेवतलो घालून फुटलो तो जॅक्सी केरीक लागून आमी जायते हिंगा केल्या हो धाकटलोच आमी हाडला तेन्ना जायतेच आमकां त्रास पडल्या आमी कारवार साण आमी 2-4 फावटी कारवार वचून हो करून हाडला आमकां जायती कास्तीक पडल्या आनी आतां आमचे MLAक लागून हो व्हडलो पुतलो आमकां मेवतलो हिंगासर पळोवया आतां केन्ना जाता ते आमचो करपी हिंगा आहा हिंगासर पळय हो आतां व्हडलो करपाक आहा पळय तो आमचो चारी बोरयेचो तेणें आतां ऑलरेडी अर्दो केला कंप्लीट आतां फुडल्या आमकां हेज्याच दिसा आमकां 16 तारखेर जानेराची तो पुतलो आमी हिंगा घालतले हांव आनी एक फावट देव बरें करूं म्हणटा आमचे MLA तेकाच लागून हे आमकां हे फुडें व्हरपाक मेवलें ना तर कोणूच फुडें सरचें नासलें हें व्हडलें हें करपाक आमी जरूय तर आमी हें करूंक नासलें आमी केलोच पयलेच आमी ताका एडवान्स दिलेले करपाक मागीर आमी MLA कडेन गेल्या आमकां व्हडलो हें करूंक जाय म्हणून आनी तेणें आमकां गव्हर्मेंटाच्या हितूंतल्यान हो आमकां करूंक ताका हें दितलें आतां ताका ऑर्डर दिली हांव नको ऑर्डर दिली जाल्यार हांव केन्ना ती पळयता ऑलरेडी ताणें कॉमेर्स केलो अर्दो जाला कंप्लीट ह्यान आमकां बरें करून दवरीत जाल्यार आमकां फुडल्या वर्सा 16 जानेराचेर आमकां हिंगा पुतलो मेवतलो व्हडलो करपाक देव बरें करूं